फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. आणि तुम्ही चिंता आसतली वीक डेजान मोनिका डे टायम घरान कशें कितें काय म्हणून न्ही. तर कितें जाणा गायज, हांव न्ही कालसानूच घरान आहा. म्हणल्यार काल न्ही सकाळीं उठलें तर जिवाक न्ही बरें लागना आसलेलें, तर हांव वचूंक ना काल. आनी मागीर आजूय हांवें रेस्ट घेयलें आनी आतां फाल्यां सान लागपाचें कामाक. ओके, तर तशें देखून हांव घान दिसूंक लागला तुमकां म्हणून. तर आतां सकाळीं सान न्ही मातशें धाकटें मुकटें हिंगा थिंगा काम बीन केलें. म्हणल्यार घरान आसल्यारचें अशें दिसता न्ही कितें पेंडींग काम आहा तें कोण सोडया म्हणून. म्हणल्यार घरान आहा तर मातशें एडवांटेज घेया म्हणून घरान आसपाचो. तशें खाली न्हिदून रावल्यार बी बरें न्हू न्ही. तो देखून न्ही हांवें मातशें हिंगा थिंगा धाकटें मुकटें सगळें काम करून घेयलें कितें पेंडींग आसलेलें तें. आनी आतां बसलां न्हांवन धुवन तुमचे सामकार. ओके, आनी रांदप बिंदप आहा. तर आतां पल गेला इस्कॉलाक आनी पात्रांव आहा म्हळ्यार. आनी आज न्ही आमकां पलाचे बरोबर सांजेर खंय वचूंक जाय. तर सांजेर वयता आसतनाच तुमकां सांगतलें खंय वचूंक लागलाय तें. ओके, आनी आतां बसला सुसेगादचें तुमचे सामकार. आनी आज जेवणाक कितें जाणा, बरी भाजी केलेली हांवें काल सांजेर. म्हणल्यार कॉलीफ्लावर, पोटेटोज, पीस घालून न्ही बरी मसालेदार म्हणटायचे तसली भाजी केलेली हांवें. म्हणल्यार सिंपल न्हू, मातशे मसाले बिसाले घालून केलेली. तर तेणी चपातीचे बरोबर लागता. आनी आतां जाय ती हा ती तुमकां दाखयतलें. ओके गायज, तुमकां खबर आनी हो टॉप हांवें खंयसान घेयलो तो. म्हणल्यार आमी नेनेटेन गेल्ले ओपन मार्केट भोंवंक तेन्ना गेलोलो. म्हाका बरो लागलेलो असो. पूण न्ही कितें जाणा, धुयता तितले स्ट्रिंग जावंक लागला गायज. आतां हो हात खंय पावला तो. म्हाका भिरांत पावता पावता हिंगा पावना म्हणल्यार पुरो म्हणटा ते. तर आतां पयलीं न्ही सारको आसलेलो तो. ओके, आतां ते खंय पावला, कितलो श्रिंक जाला. म्हणल्यार हांव न्ही आतां न्हांवन हेका घालता आसतना न्ही अशें मातशें टायट असो लागूंक लागलो. टायट म्हणल्यार सारकें फिटींग असो. पयलीं घायलोच हांवें तेन्ना मातसो लूज आसलेलो. तर म्हाका दिसलें इतले बेगीन हांव मोटें जालें कितें, इतलें मोटें जालें. मागीर शिंतेदान येयलो की ना वो श्रिंक जाला आसतलो म्हणून. तर तसली खबरो. म्हणल्यार दिसूंक न्ही बरो दिसूंक लागला, पूण न्ही श्रिंक जावंक लागला गायज. आतां खबर ना थोड्या दिसान घालपाचो लायकीचो आसतलो की ना तो. ओके, तर ताका सोडया म्हणटा आनी तुमकां न्ही हांव भाजी दाखयता. ते गायज, हांवें काल सांजेर केलेली भाजी पोटेटोज, पीस एंड कॉलीफ्लावर. म्हणल्यार बऱ्या मसालादार केलेली ती. ओके, तर बरी जाला. आनी उगडटा तशें वास म्हाज्या नाकान गेला. तर आतां म्हाका भूक लागपाची स्टार्ट जाला. पूण हांव आतां जेवची ना. म्हणल्यार जेवणाक आतां टायम आहा, तर सुसेगाद जेयतलें. ओके, तर तशें. आनी ते भायलो वेदर क्लियर आहा, पावस बीस नाय असो. आनी आमची झाडां चयल्याय तुमी बरी ग्रीन ग्रीन आसलेली न्ही. आतां कितें जाला तेजी हालत. म्हणल्यार वीक डेजान घरान आसल्यार न्ही बेजारूच येवपाचें. कित्याक जाणा, कोण चड आसनाय न्ही घरान. म्हणल्यार स्टिशा तो आसनास तुमकां खबर आहा. आनी पलूय इस्कॉलाक आसता. तर तसली खबरो. मागीर एकले एकले बसून बी कितें बेजेसांव न्ही. सगळीं आसल्यार न्ही बरें लागता घरानूय आसूंक. नाल्यार घरान आसून कितें फायदो. अशें बरें मागीर हांव चिंता कामांकूच आसलेलें बरें. तर गायज फायनली न्ही हांव म्हाजें लंच प्रिपेर करूंक लागलां. म्हणल्यार म्हाका बरीच न्ही भूक लागला. तर चपाती करून घायला आनी आतां ती जावंक लागला. ओके, ते बरी फुल्ला ती. तर एक चपाती पुरो म्हणटा. पात्रांव आहा ते तो मागीर जेयता हांवें मातशें. पूण म्हाका भूक लागला तर हांव जेवन सोडटा. हिंगा घेयला हांवें भाजी आनी आतां बसून एन्जॉय करता म्हणलें म्हाजें आसचें लंच. ओके, हांव चिंता न्ही लिव्हिंग रुमानूच वचून न्ही वचून सुसेगाद खावं म्हणून टीव्ही टायम एन्जॉय करून. गायज याय म्हणटा जेवंक आमची यम्मी भाजी आनी चपाती खावंक. ओके, ते गायज बरी जाला न्ही, बरी दिसता न्ही. म्हणल्यार कितें जाणा, हे मिक्स वेजिटेबल मेळटाचे हॉटेलान. केन्ना केन्ना आमी मिक्स वेजिटेबल बी खातायचे. तर तशी हाय. पूण हांवें न्ही एक मिस्टेक केली. कितें जाणा, म्हणल्यार म्हाजे कडेन एक बरें मोठें न्ही कॅप्सिकम आसलेलें. तर तेंय घालता आसलेलें न्ही तर आनी बरें जाता आसलेलें. म्हणल्यार मिक्स वेजिटेबलान न्ही हें सगळें पडलें बरें लागता. आनी पनीरूय आसलेलें तेंय घालूंक जाय आसलेलें जाणा. बरी परफेक्ट हॉटेल स्टायल मिक्स वेज जाता आसलेली ती. पूण चलता कांय ना. तर गायज जेवन बीन न्ही मातशें हिंगा सोफार पडला. म्हणलें मातशें रिलॅक्स करुया म्हणलें. आज तशी हॉलिडे आहा तर वाय नॉट मातशें हॉलिडे एन्जॉय करुया म्हणलें. फाल्यां सान परतून कामाक लागूंक जाय न्ही म्हणून. आनी भायर न्ही बरें थंड वारें आहा गायज. थंडी बरी चाडवला भायर. स्टिफन आतां सकयल येयलो न्ही ताका सांगलें मातशें हिटर लाय रे म्हणून. थंडी लागूंक लागला म्हाका चड. आनी आतां तो वयतलो थोड्या टायमान पलाक हाडूंक इस्कॉलासान. आनी मागीर पल येयले उपरांत मातशें रावन परतून आमकां वचूंक जाय भायर. तशें. हॅलो, गुड इव्हनिंग माय यूट्यूब फॅमिली. कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. थंय आतां पयलीं मातशें हाडूं येतालो थिंगासल्यासून.
ते गिऱ्यात घाई घाईन हातोस अस तो वयतालो न्ही ताका सांगलें म्हाजें हाय हॅलो कोर आनी मागीर वच म्हणून म्हणल्यार पयल येतलें आनी मागीर बिजीत म्हणून न्ही तो मातशें हरियान हा ते लास्ट टायम जाणा न्ही ते भिजलेले मागीर ताका थंडी भरलेली बरी म्हणून. सो गायज आतां पयलीं इसला असो घेवन येयलो आनी मोनिका कितें करूंक लागला कितें करूंक लागला न्ही मोनिका लावंक नेल पॉलिश आनी मागीर तेजे उपरांत मातशें थोड्या वक्तान आमी परतून वचपा आहाय आनी खंय वचपा आहाय ते आतां वयता आसतना कळटलें तुमकां गायज. आनी इतलो बेजार येवंक लागला जाणा भायर वचूंक म्हणल्यार भायर न्ही बरोच पावस आनी वारें सुटला बरें. हय वारें सुटला आनी हॉलिडेजाच्या दिसाक न्ही म्हणल्यार कामाक वयतायचे तेन्ना भायल्या भायर हिंगा थिंगा भोंवल्यार कांय ना म्हणल्यार हॉलिडेच्या दिसाक न्ही घरांसान भायर निकडूंक असल्या वेदरान न्ही खूब बेजार न्ही रे. होय पूण न्ही वचूंक तो पडटलेंच बिकॉज ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आहाचे चड गरजेची देखून वचूंक तो पडटलेंच ताका सोडूंक जायना न्ही रे. तर आनी हे पात्रांव तुका कितल्या जाणांनी ते दीस विश केलेले जाणा बर्थडे व्लॉग गायलोचे हांवें तुका जायत्या जाणांनी विश केलेले पूण हांवें रिप्लाय तर दिला पूण तूंय एक पाटी थँक्यू सांग म्हणटा कित्याक जाणा तेजे उपरांत आमी व्हिडिओ गायलाचे तो जॅकफ्रुटाचो तो ऑलरेडी हांवें शूट केलेलो बर्थडे व्लॉग अपलोड करपाचे पयलीं तितून थँक्यू सांगूंक मेळूंक ना तर आतां तूं सांगून सोड म्हणलें. ओके गायज हांव तुमकां सगळ्यांक आमचे युट्यूब फॅमिली कोण आहाय तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा कोणे बर्थडे विशीस म्हाका हें केलाय तेमी सो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं अशें तुमचे सपोर्ट आमकां आसूं दी म्हणटा आनी एकामेकाचो मोग आसूं दी म्हणटा. ओके थँक्यू. सारकें आनी ते गायज आज वो शेड लायला म्हणल्यार रेड आसलेले न्ही ते काडले आतां वो शेड सोडयला पोत्तून म्हाका वो शेड न्ही चड लायक म्हणल्यार लायट आनी न्यूड असो न्ही चड दोळ्यांक मानना तर वो शेड चड लायक देखून तो रेड काडून सोडलो आनी आतां वो सोडयला. ओके वयरे पात्रांव कॉफी कोण दी चल म्हाका आतां पिता मागीर आतां हांव कितें चिंतलें जाणा पिवनूच वयता म्हणून बिकॉज 5 जावंक येयली ऑलरेडी तर पिवनूच वचचें. फायनली ती गाय न्ही रेडी जाली गायज आनी आतां वचून येताय. ओके आनी खंय वयताय जाणा आमी वयताय पलाचे पेरंट्स इवनिंगाक आनी ऑलवेज कितें जाता जाणा तेजे पेरंट्स इवनिंग आसता ते तेन्ना म्हाजें काम आसता तर हांव कामासांनी डायरेक्ट वयता म्हणल्यार स्टिफन आनी पल न्ही म्हाका घेवंक येताय म्हाज्या कामा कडेन आनी मागीर डायरेक्ट आमी भायले भायर वयताय पूण आज न्ही तुमकां हांवें सांगलां न्ही दनपारां की हांव आज घरानूच उरलें म्हणून तर देखून सुसेगात आतां वचूंक मेळूंक लागला नाजाल्यार ऑलवेज न्ही घाई जाता म्हणल्यार काम सुट्टा तशें न्ही धांवूंक पडटा तेजे स्कॉलान. पली से हॅलो Good evening, guys. Take care to me. You have something in your mouth, yeah? Okay, don't worry. So, Patrav ready? Yeah, ready. चला गाइस YouTube फॅमिली आम्ही जे दूंगा. ओय मॅचेस दिता. हे लाईट किती अशी शाईन जावंक लागला रे तोंडार. वय. तर रातच्या टायमार मागीर असेच प्रॉब्लेम जाता शूट करून न्ही रे. होय से आता ते दुसरे बल्ब फॅन घालपा म्हणटा. होय. चल अशें पल. चल. पलान चेंज करूंक ना तेगे पोतून वचूंक जाय आसलेलें न्ही म्हणून. चल लेट्स गो. गायज भायर न्ही येवंक लागला बरोच पावस आनी हांव आतां सोत्रीच येतालें सोत्री ते दीस आमी घेवन गेलेली म्हाका दिसता ती कारानूच उरला मेळ्ळी गो मेळ्ळी तर चले वचून या म्हणटा गायज दिसताय आसतलें आमी तुमकां तिला काडो पावस आनी विंड आनी हितूनच वयपाचें आतां कितें करपाचें पेरंट्स इवनिंगूय इम्पॉर्टंट न्ही म्हणून सो पयली आर यू रेडी नो बट आय एम रेडी वय गायज हे पावस न्ही सोदूंक लागला गायज तर चले आतां न्ही आमी स्कॉलाचे भितर येयले आनी वचून येता आनी मागीर मेळटाय तुमकां ओके तर गायज वचून येयली पयलाचे एका म्हणल्यार पेरंट्स इवनिंगाक पयलाच्या स्कॉलान आनी आतां जाय तो टायम जालो वचून येवन म्हणल्यार आतां जावंक लागलाय अरावंड 9 o'clock आनी अपडेट घेयली पयलाचे म्हणल्यार कशें चलताय सगळे स्टडीज बिणीनी आनी आतां तेमचे आनी एक मॉक येवपाचें आहा म्हणल्यार फायनल मॉक म्हाका दिसता फेब्रुवारीन तर ताका लागून प्रिपेरेशन बरें कोर सांगला ताका तर आतां न्ही म्हाकाय बरें शिंत दिवंक पडटलें म्हणल्यार
आतां एग्जाम लागीन पावला आनी वॉच टायम चिंतीत दिवपाचो, मागीर एग्जाम जाल्या उपरांत आनी मागीर चिंतून फायदो ना. आतां टायम आहा तेन्नाच चिंतीत दिवपाचो, कित्याक की हांव म्हजे कामान बिजी आसता, मागीर युट्यूबान बिजी आसता न्ही. तर आतां थोडो टायम काडून न्ही तेजे वयरय चिंतीत दिवंक जाय म्हाका. तर तशें चिंतलां हांवें. म्हळ्यार अशें ते आपले इंडिपेंडंट स्टडी कोत्ता, पूण तरी पसून एक पेरंटाचें हें आसता न्ही चिंतीत दिवपाचें. तर तशें आनी हे पेरंट इवनिंग आसताय ते चड गरजेचें, म्हणल्यार इम्पॉर्टंट आसता. म्हणल्यार तितून आमकां कळटा की आमचे भुरग्यांनी खंय स्टँड जावंक लागला, म्हणल्यार खंय आहा आनी ताका कितें आनी हें आहा गरज आहा आनी इम्प्रूव जावपाचें आनी तें सगळ्यांनी कळटा तितून. देखून हें न्ही मिस करूंक श्री पडना. म्हणून हांवूय न्ही केन्नाय कामाक देखून आसल्यार न्ही लेट जाल्यार लेट वयता कामाचे उपरांत, म्हणल्यार लास्ट टायमींग आसता ते तो एटेंड कोत्ता, पूण वयता. तर आज तर गारानूच आसलेलें, तर आनी बरें पडलें म्हाका. तर मातशें बेगीनूच वचून येयली. आनी तुमी चयला न्ही वेदर इतलो हार्श आसलेलो गायज. येता आसतना न्ही बरोच पावस आसलेलो, देखून येता आसतना हांवें कांय शूट करूंक ना, बरोच पावस. तर तशें. आनी आजचो आमचो व्लॉग लायक जाला जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय. आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन. टिल देन टेक केअर एंड बाय.